तातूंत भितर ऑलिव्हिया ताणें एक बरो मुद्दो काडलो तो म्हणजे फूड गॅरंटी स्किमाचो आनी ताका लागून दीस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट कारण फाटल्या 3 म्हयन्या भितर 15,000 रेशन कार्डां कॅन्सल जाल्यात. सो म्हाका प्रशांत बाबा इज व्हेरी इंटरेस्टिंग थिंग की आमच्या गोंयकारांचें खंय तरी चुकताय दिसून तुमकां की जी स्कीम BPL खातीर आसा थंय आमी गोंयकार आमची रेशन कार्डां घेवन वताले. कांय जाण तर अशी गाडी घेवन सुद्दां तुका फेअर प्रायस शॉपाचेर वताले आनी तांदूळ घेवन येताले. डोंट यू थिंक वेन वी आर लुकिंग एट द क्वॉलिटी ऑफ फूड ग्रेन्स आनी क्वॉलिटी ऑफ ही कडधान्य ही गजाल जी स्टार्ट केल्या सरकारान दॅट नीड्स टू बी टेकन टू इट्स लॉजिकल एंड. थंयची गव्हर्मेंटाची ज्यो स्किमा आहा पळय त्यो घेवपा फाटल्यान लोक धांवतात ही सामके लोकां म्हळ्यार जो आपूण बंगल्या भितर रावता तो सुद्दां रेशन कार्ड चेर तांदूळ घेता हें मान्य. ताजे नंतर स्कीम जेन्ना करता पळय त्योच आमगेल्यो बरोबर आसपा जाय. हाजे पयलीं सरकारान एक लाडली लक्ष्मी स्कीम केली पळय. पयलीं ताका पयशाचें बंधन नाशिल्लें म्हळ्यार जेगे घरा कडेन वर्सा 5 कोटी इन्कम आहा. मनोहर पर्रीकाराली स्कीम ती 5 कोटी इन्कम आसा ताका सुद्दां लाडली लक्ष्मी मेळटाली. आतां तांणी तो इन्कम हें क्रायटेरिया घातला. दुसरें गिरिराज बाबान म्हणलें पळय गोवा फॉरवर्ड पक्षाक कीड लागले म्हण 2017 पयलीं काय 17 मागीर 17 लागिल्ली कीड आमकां. 17 जेन्ना तुमी आमच्या पांया कडेन आयिल्ली पळय सरकार करपा खातीर तेन्ना आमकां कीड लागिल्ली काय ताजे नंतर लागली. हाजोय खुलासो जनते खातीर कर. आनी आमी कोणाच्या बरोबर ना एकदां आमी सरकारान आशिल्ले ते तुमचे बरोबर आशिल्ले. आमी दुसऱ्या बरोबर तूं हांगा थंय म्हणटा पळय आमी ना. तुमी मात हांगा थंय आसात. तुमकां ह्या खेपे सरकार करपाक एकदां मिकी लागलो एकदां माथानी लागलो एकदां बाबूश लागलो एकदां रवी लागलो एकदां म्हळ्यार तुमकां उडदा माजी काळे गोरे ते कांय लागना. तुमी कोणाक घेतात आनी सरकार करतात. आतां ह्या खात्या बाबतींत उलोवपाक ह्या सरकाराक एक जाला की जंय चोरपा मेळना थंय सुद्दां चोरपा खातीर जे पळोवप आसता पळय ह्यातून भितर एक्सपर्ट. आनी ताका लागूनच हांचे कडच्यान जी 1014 बॅगां हांच्या क्रायम ब्रांचीन धरली 3 गोडावांतल्यान सांगे पणजी आनी फोंड्या आनी ती बेळगांव वताली. अधिकाऱ्या कडेन आनी मंत्र्या कडेन संगनमत नासतना 1014 बॅगां वचपाक शकतात. सो अधिकारी हातूंत भितर फूल इनवॉल्व आसात. ताका लागून हांव गिरिराजा इदोळसान विचारता तुम्ही गेल्या 4 वर्सांक कारवाई कितें केली ती दाखय. ओके गिरिराज भाशण नाका. ताणें सिन्स गोवा फॉरवर्डाचो आनी इतको पांया कडेन येवपाचो बी विशय काडलो. 2022 काँग्रेसीन जे गोवा फॉरवर्डाक पांया पोंदा मस्तिल्या ते म्हाका दिसता सगळ्या गोंयान पयल्या 3 आमदार आसतना फक्त 3 सीट दिवन तुमचे सांतांद्रे बी जो तुमचो हाल जाल्या काँग्रेसीन केल्या ते म्हाका दिसता लोकांनी पळयल्या. त्यामुळे गोवा फॉरवर्डाचे लेक्चर दिवचे न्हय. तुमच्या पॉलिटिकल रिवायवला खातीर तुमी लोकांचे विशय घेता म्हणून दाखोवचे न्हय ते आमकां सगळ्यांक दिश्टी पडटा. एज फार एज एक्शन इज कन्सर्न्ड हांवें जशें सांगलें तुमकां एज फार एज बोथ डिस्ट्रिक्ट इन्स्पेक्टर्स आसात जे गोडाउन्स मॅनेज करता तांकां ऑलरेडी मेमो दिवन ऑर डिटेल्ड रिप्लाय वॉज सॉट एंड दीस हॅज हॅपन्ड ओनली अराउंड 17-18 मे. As soon as that their replies have already been come and once that is studied all actions will be taken. See हांव तुमकां तेच सांगता परत म्हणजे आतां आमी कितें उलयतात की जेन्ना कॉन्टामिनेशन एलेज केलें अशें दाखोवन दिलें की सगळ्या फेअर प्रायस शॉपांनी जेन्ना फ्लायिंग स्क्वॉड वेंट आय थिंक इट वॉज ओनली 1 or 2 फेअर प्रायस शॉप्स दॅट हॅड इशू. कारण ना बाकीचे दुसरे हांवें परत म्हणजे प्रशांत बाब सगळे उलयता तो वचून सांगिना की बाबा वेदर दे हॅव मेड अ फॉर्मल रिप्रेझेंटेशन टू द गव्हर्मेंट ताचेर तो उत्तरूच दिना. ची भजनां करूं सरकारान आशिल्ले तांकां सगळे म्हणजे हाव द गव्हर्मेंट फंक्शन्स खबर आसा. अल्टिमेटली इट्स अबाउट अ डॉक्युमेंट ते कांयच करना. सी भजनां करून तुमकां यू आर नॉट पुटींग अ प्रोटेस्ट कारण तांचे कडेन मुद्दत ना. सी हांगा बसून प्लास्टीक रायस म्हणप सोंपो प्रेस कॉन्फरन्साचेर. दुसरो आतां येदो वाल्मिकीन उलयता म्हणलें की एकदां प्रोक्युअर करून करप्शन जालें. फोर्टिफायड रायस इज प्रोक्युअर्ड बाय फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया नॉट बाय द स्टेट गव्हर्मेंट. आनी दुसरे तुमी कितले आरोप केले द सेंट्रल गव्हर्मेंट हॅज फॉर लास्ट 9 years बीन एब्सोल्युटली करप्शन फ्री. तर हे म्हाका दिसता मुद्दे आनी ते लिपून जो ते वाल्मिकी उलयता लिपून मुख्यमंत्र्याच्या बंगल्याचें रिनोवेशन ते करतात. लिपून करपाची भाजपाची संवय न्हय. बरें वाल्मिकी एक म्हाका एक गजाल सांग जो मुद्दो हांवें काडिल्लो की हे जेन्ना आमी उलयतात तेन्ना ते आमी डिपार्टमेंटाचेर उलोवपाक एक दीस तुरदाळ घेतली एक दीस तांदूळ घेतलो म्हणजे डिपार्टमेंटाचे प्रश्न सोंपचे नात. आनी तातूंतलो एक म्हत्वाचो मुद्दो जो आसा ते रेशन कार्ड होल्डर्स. जंय एक गोंयकार म्हणून आमी अशी एक व्यवस्था तयार केल्या की आमची शर्यत चलता खूब फावटी की आपल्याक BPL म्हणून घोशीत करपा खातीर आमदाराचेर वचून आमी दबाव घालतात की आपल्या BPLाचें रेशन कार्ड जाय म्हणून कारण तो तांदूळ जाय म्हणून आमकां. डोंट यू थिंक दीज कायंड ऑफ थिंग्स शूड ऑल्सो बी डिस्करेज्ड.
न्ही म्हाका दिसता दॅट इज अ पर्सनल डिसिजन. पूण आज तुमी रेशन शॉपान जर वचून म्हाका दिसता आमी हांगा सगळे बसले ते केन्ना लास्ट रेशन शॉपार गेल्ले हांव नकळो. हांव मुद्दम आज गेल्लो आनी तो रायस खावपा सारको आसा काय ना हो प्रश्न पडटा. तातूंत किडे आशिल्ले, धूळ आशिल्ली, गुणे आशिल्ले, गैराव आशिल्लो. आय डोंट थिंक आय वूड रश विथ माय कार टू बाय रेशन शॉपाचो रायस. दीस इज अ सिंपल फॅक्ट. मेन फॅक्ट म्हळ्यार हो आतां केन्नाच्यान जशें सांगलें, ज्या स्किमीचो गरिबांक जो बेनिफीट जाता ताजेर आयदर देर इज करप्शन ऑर देर इज एपथी. पूण आज जो आमच्या आमदारान इशू काडला दॅट इज अ इवन मोर सिरियस इशू की तुमी सांगल्या शिवाय, म्हणजे जशें संजय गांधीन फोर्सिबल स्टेरिलायझेशनाची स्कीम काडिल्ली सबंद देशाक घालुया, तशी कशी ही स्कीम फोर्सिबली यू आर फीडिंग फॉर्टिफायड रायस फॉर पीपल हू मे नॉट नीड इट अँड फॉर पीपल हू इट मे बी डेंजरस फॉर. आनी म्हाका शॉक जाता सांगपाक म्हळ्यार सीएमान जेन्ना स्टेटमेंट केलो तो ताणें डिस्क्रायब केलें, बरें आपल्याक खूब खबर आशिल्ले भशेन की असो फॉर्टिफायड रायस आसता. एक बॅग ते फॉर्टिफायड रायस कर्नल्स 1 किलोचो बॅग 50 kg नॉर्मल रायसान मिक्स जाता आनी तो मागीर डिस्ट्रिब्यूट जाता अशें सांगलें. पूण FSSAIचो डायरेक्टिव्स क्लियरली शो that 1 kilo has to be mixed in 100 kgs of normal rice. So गोंयान डबल घालता काय कितें, सो यू विल बी क्रिएटिंग डबल ट्रबल फॉर गोवन्स. Okay. सो कसलीच स्टडी केल्या शिवाय, कसलेच अंडरस्टँडिंग असल्या शिवाय मोदीजीन धाडला म्हणून तुम्ही फेअर प्रायस शॉपाचेर घालू नाकास. गिव गोवन्स अ चॉयस वेदर इट इज सेफ फॉर देम ऑर नॉट. प्रशांत बाब, म्हाका फायनल गजाल सांगात. ते म्हणटात की तुमी बरोवन खंय कांय दिनात, तुमी खंय वचून फक्त आंदोलनां करतात, तुगेले बरे सारके कॅमेरा खातीर ऑप्टिक्स करतात, पण बरोवन खंय तांकां कांय दिनात. सो आतां ह्या निमित्तान तरी तुमी स्टुडिओ आसा म्हणटा हांव सांगता, तुमची सरकारा कडच्यान अपेक्षा कितें? आमची सरकारा कडच्यान इतलीच अपेक्षा, तुमच्या निदर्शनां आयली न्ही, कोणें बरोवन दिवपा जाय गोवा फॉरवर्डान ऑर आनी अमक्यान बरोवन दिवपाय. तुमच्या निदर्शनां आयले, तुम्ही गेली 4 वर्सां सांगत आसात कारवाय करता म्हण. हांव गिरिराजा तेच विचारता, कारवाय खंय केली ती दाखय, अजून पर्यंत सांगना. वन इश्यूइंग मेमो, तुम्ही पयलेंच जर त्या वेळाचेर जेन्ना चोरी जाल्ली तुमच्याच क्रायम ब्रांचान धरून दाखयल्यो 1114 पोतयो, तेन्ना जर तुम्ही जर 1-2 जाणां जर सुळार चडयल्ले जाल्यार आज ही परिस्थिती येनाशिल्ली. गेल्ली खेपेक तुरदाळ जेन्ना नासाडी जाली तुरदाळीची, तेन्ना जर सुळार चडयल्ले आज ही परिस्थिती येनाशिल्ली. बिकॉज यू हॅव फेल्ड टू एक्ट इन एवरी असो प्रॉब्लेम जाला तेन्ना तेका लागून ही परिस्थिती जाला. आनी दुसरी, तूं ओगीच पळय 9 वर्सां भाजपा ते क्रेडीट दिनाका. रेशन कार्डाचेर तांदूळ आनी बाकी सगळी दिवप ही तुमची स्कीम न्ही, ही पयली सान चलत आहा इंडिये भितर, ही तुमची स्कीम न्ही. आनी तिसरी गजाल म्हणटी ते तूं आतां करप्शन फ्री म्हणटा पळय, कर्नाटका सगळ्या खबर आहा कित्याक गव्हर्नमेंट पडली ते. 40% बिकेम द बिगेस्ट बुद्ध इन कर्नाटका. सो यू नीड नॉट टेल अस अबाउट करप्शन. प्रशांत बाब, तुमचं मागणी जितली हांव समजता, जी हांव गिरिराजाक विचारता, तुम्ही म्हणटात हेड शूड रोल, बरोबर प्रशांत बाब? हय सामकें. या पळय गिरिराज बाब, सिंपल प्रश्न, विल हेड्स रोल? कारण हे आता मल्टिपल टायम्स सारकें हें जालां न्ही. म्हणजे थ्रू दीस डिबेट म्हणजे म्हाका लोकांक एकूच सांगपाक जाय की म्हणजे जेवणा कडेन खेळ जावंक शकना आनी ताच्या खातीर जे कोण जबाबदार आसा. म्हणजे जेन्ना एक ऑफिसर सस्पेंड जाल्लो, म्हाका दिसता हेच विरोधी पक्ष आशिल्ले जे म्हणटाले की यू डोंट फायंड स्केपगोट. सो कितें जाता न्ही, समवेर म्हाका दिसता ऑपोजिशनाचे बेंचमार्क इज व्हेरी डिफरंट. म्हणजे तांकां इशू सॉल्व जाल्लो नाका, दे जस्ट वॉन्ट टू कीप इट अलायव्ह. हांव एक सांगता की मेमो इज हाव यू स्टार्ट, लेट देम रिस्पॉन्ड. इफ दे हॅव ब्रॉट इट टू द नोटीस जाल्यार, बट अदरवायज एक्शन वील बी टेकन. दीस वील नॉट बी रिपीटेड. आणि हांव परत गोंयकारांक सांगता की 99% ऑफ द ग्रेन्स विच आर गिवन आउट टू फेअर प्रायस शॉप्स आर सेफ. आणि इफ देर इज एनी कंटॅमिनेशन जे तुमकां दिसता जाल्यार तुमी ते प्लीज आमच्या निदर्शनाक हाडचे. 100% दे वील. ओके, हांव इतल्याचेर थांबता, म्हजो वेळ सारको सोंपला. सगळ्यांनी म्हाका दिसता एक गजाल मान्य केल्या की सामान्य मनशाच्या खाणा कडेन फकाणां येनाकात, राजकारण येनाका. ती गजाल सारकी आसची, इतलेंच म्हाका दिसता आमच्या सगळ्यांच्या हांगा बशिल्ल्यांचें मत आसा. आनी ताका ताजे कडेन जर कोण खेळ करता जाल्यार ताका ख्यास्त जावची आनी ती प्रशासनान त्या प्रमाणे एक्ट जावचें, इतलीच म्हाका दिसता आमचीच न्ही जाल्यार सामान्य जनतेची सुद्दां भावना आसतली. हांव इतल्याचेर थांबता.